सवीक म्हणटी बायल येवन म्हागे तुजें नांव सांग. हांव सावित्री सदानंद पेडणेकर. हे बायलेन हे सविता ठाकूर गांवकर हेणे म्हागेले पयशे व्हेले, वयल्या लोकांक वस्तू व्हेला, म्हागे भयणी व्हेल्यो. 2 दिसांनी हाडटा म्हणून मॅडमी लग्नाक वयता म्हणून हें केलें तेणें आनी त्यो डायरेक्ट व्हरोन बँकेन दवरल्यो. अशें खूब लोकांक दवरले तेणें. खालचे सुद्दां व्हरोन लोकांक सर्व फालचे हाती दवरल्यो. कोणाक पाटले येयले आनी कोणाक पाटले येयले ती बायल प्रेस करता म्हणून 5 सुमार हाडून दिना जाल्यार तुजें कंप्लेंट करता अशें म्हणून सांगलें. ती तेगे पार्टनर आसा, बाई आसा, त्यो आमगेर येवन म्हाजे कडेन पयशे व्हरोन तेगेले पाटली हाडून घेतल्यो आनी ती ताका शामील आहा ती. आनी ही बायल पळय आसा ती मिलन म्हणटी ती शामील आसा तितून. आनी हें ताका आतां सपोर्ट करता. कळ्ळें. म्हागे खूब पयशे तरी आसा ताका हें केलें आनी आतां वर्स जाली पुलीस स्टेशनार हेडू फुडें कंप्लेंट हें केलेली. हे वर्स जाली फाल्यां म्हयन्याक. बालवाडी सुद्दां वचोन ताका आमी हें केलें तें दिताच म्हणून सांगतालीं. आतां कितें मदीं जालें तें खबर ना. चवथी पयलीं लास्ट तेणी 6,000 दिले आमकां. सगळे 56,000 दिल्या. 4,18,000 ताका आमी घातलेले. ताजे वयले आमी ताका सोडले जाल्यार अजुनूय ताका पत्तो ना. आतां सांगता तें हो सांगता तें सांगता आनी हो हँड रायट करता. तें हाडून दिता तें सगळें बरोबर दितालें अशें म्हणपाक लागलें. म्हणून हांवें आसता वयली हांव येवन वयता. म्हागे चेड्यान सुद्दां येवन सांगलें ताका आमी ट्रान्सफर जावपा आहा तो शिफ्ट जावपा आहा तेन्ना तूं मातशें बेगीन हें कर म्हणून हांव करता म्हणपाक लागलो. तेजेर आमी आसता वयली. नाजाल्यार हांव ताका कितें म्हणटा तेजे पयलीं हांव हें करता आसलें ताका. बरें जाली तेजी आनी कंप्लेन जाल्या पण तुमकां खबर आसा पयशे जेन्ना कोणाक दिता जाल्यार ते सिवील मॅटर जाता. चॅकीन दिवंक जाय नाजाल्यार गुगलांचेर ट्रान्सफर करूंक जाय अशें कितें आसा. ती दारान येवन रडटा बिडटा अशें म्हणून ताका हेणी हेल्प केलें. आनी हिज्या आवयचें भांगर व्हरोन तिणी लग्नाक वयता म्हणून सांगून घेतलें आनी तिणी व्हरोन बँकेन दवरली. तेय पयशे खावन ती मजा मारता आनी भांगर खंय खंय लग्नाक गेल्ले परत हाडून दिले ना म्हणून विचारीत जाल्यार सांगता ना आपल्याक गरज आसली म्हणून बँकेन दवरली. तेंच्यांनी आतां तिका सांगून थकले अपराध बँकेन तिका व्हरोन ते काखणूय सोडयले हेंच्यांनी. कित्याक अशेंच सोडपाक जायना. ती आवयची उरासाचे आवयचे भांगर ते अशेंच कोणाक वयता म्हणून दिवपाक जायना. तें केलें अपराध. आतां तिणी व्हेल्ले पयशे प्रत्येक फावटी आपल्याक हें जाता तें जाता अशें करून पांयां पडोन लोकां कडसून पयशे व्हरता आनी शेवटी म्हणटा पयशे दिवपाक ना दिता हांगा पुलीस स्टेशनाक दिता म्हणून सांगता आनी आतां कितें काय म्हणून जालें हांव येयला म्हणून हेजेर कंप्लेंट केलें. हॅरेसमेंट करता म्हणून SP DG IG सगळ्यांक तांकां बरयता हॅरेसमेंट करता म्हणून. आतां तेजेर खरें म्हणून जालें नाका जालें कांय ना. 7-8 लाखाक रुपयाक लोकांक हेंकाच तेणें 7-8 लाखाक अशें कितल्या लोकांक नागयला कोण जाणा. बालवाडीचे हेल्पर म्हणून काम करता आनी अशा रितीने लोकांक त्रास करप आनी पुलिसांचें म्हणणें आसा सिवील मॅटर. खरेंच तें सिवील मॅटर म्हणजे सिवील मॅटर म्हणून हे लोक जर अशें सतयता हे लोक जर अशे लोकांचे भांगरा लोकांचे पयशे घेवन दिना बिना म्हणटा आनी वयल्यान कंप्लेन करता तांकां करप कितें. मारले जाल्यार क्रायम हातीन येता. क्रायम केलो म्हणटा मागीर हिका भितर उडयतले म्हणजे करप कितें. त्या बायलेन बरे भशेन खरें म्हणटा जाल्यार दिवपाचे पयशे आहा दिवपाचे. आतां आपल्याक ती सांगता सांजची 5 येता म्हणून अशें करून 3 फावटी जाले हांव हांगासर येता तिका लागून हांगा दाब घेयना ती. आमकां जाय तिजेर एक्शन जावपाक जाय. आतां सांगला त्या PSI गँडू की तेजेर 107 तरी धाड म्हणून एटलिस्ट तिका कोर्टान भोंवपाचें पडलें न्हू. तिचो मस्ती देंवतली तशी हिका सांगला हांवें तूं RTM माग आनी तिणी कंप्लेन कितें केल्या ती कॉपी घे आनी तिजेर डिफॉमेशन घाल भोंवनी कोर्टान म्हणूनय कोर्टाक पयशे मागीर कळटले तिका. अक्कल ना तिका लोकांचे पयशे घेवन अशें एकट्या दोगट्याचे लोक येयना पुलीस स्टेशनार कित्याक पुलिसा कडसून सपोर्ट मेळत ना मेळत म्हणून लोक भियातात. लोकांक खरें म्हणजे आमच्या गोंयच्या लोकांक पुलीस स्टेशनार येवपाक लज दिसता म्हणून येना म्हणून हेका फावला. हेका खरें म्हणजे फावला. दुसऱ्या फावटी हे चड करी हेची कंप्लेन हांव डायरेक्टर ऑफ हेतून घालतलें ह्युमन एंड चायल्डान. कित्याक ती हेल्पर म्हणून बालवाडीचें काम करता पळय तांकां कळोवपाक जाय की तुमचे लोक टिचरी हेल्पर कशा रितीने लोकांक नाकोंक भोंवता ती. थंयसर बायलां भुरग्यांक हाडून सोडटा त्या भुरग्यांच्या आवयां कडसून 10,000 20,000 असले सगळे घेवन नाची करता ही बायल आनी तिजेर कांयच एक्शन जावप ना जाल्यार दुख्ख जाता. आमचें मागणें आसा की तिणी जाता इतले बेगीन पयशे भरपाचे नाजाल्यार हांव तिची कंप्लेन करतलें आनी हिका सांगलें हांवें डिफॉमेशन तिजेर घालपाचें. हिजे पयशे व्हरून हिजे भांगर व्हरून हिजेरूच कंप्लेन करता ती आपल्याक हॅरेसमेंट करता. कित्याक वयता लोक तिच्या दारान. तुवें खंय तरी लोकां कडसून पयशे घेतला म्हणून तुज्या दारान येता लोक कितें गरज पडल्या हरशी तुका पयशे जाय तेन्ना 10 फावटी
तिच्या दारान येताली. आता तुझ्या दारान वयता जाल्यार तुका दुःख जाता आनी हॅरसमेंट म्हणटा. म्हणजे कशी चॅप्टरपणां करता ते पळय, कशी चॅप्टरपणां करता ती पळय ती बाय.